मॅडम चीफ मिनिस्टर सांगता कोळसो वचना म्हणून. हां कितें आसा मरे फोटींग उलोवपाची बी म्हणून कितें तरी मरे पद्दत आसता. पयर आमचो 9 तारखेक आयतारा दिसा तुका खबर ना केदो व्हडलो मोर्चा जालो, सगळे सोशल वर्कर, सगळे पार्टीचे लोक सगळे जमा जाले न्हू. खंय तरी हाय जाले आसतले कळ्ळें तुका, खंय तरी हाय जाले आसतले, दुखावले आसतले. आनी ते हेणें तो अभिजीत पळय आसा तेणें बरो स्टार्टींग दाखयलें गांवांचे लोकांक कोळसो नाका, आमकां गोंयान कोळसो नाका अशें म्हणून बॅनरां घेवन दाखयलो. बरो ते सगळ्या गांवचे प्रत्येक गांवचे लोक फुडें फुडें सरोन स्टेजीर तेणें बरो अभिजितान तो प्रोग्राम केलो. आनी तेजें दाखोवप निमाणें तेणें दाखयलां पळय ज्या रितीनी कशा रितीनी कोळसो आमकां हेल्थाक कितलो वायट, तेका वायट, हेका वायट अशें सगळें जाणा. आमी हेज्या पयलीं सुद्दां कितले तरी व्हिडियो केल्लो आसा. 2000 हांवें केस घातलेली आसा. आज आनी पयर केस घालूंक ना हांवें. 2000 पासून केस घाल्लेली आसा. कोळसो हो नाका, हांगासर येता ती धवी पावडर येता ती आमकां नाका अशें म्हणून. धवी पावडर तर आतां बंद जालो पण कोळसो टील टुडे चालू आसा. अरे एक ट्रेनीचे 70 डबे घेवन सबंद रातभर आनी दिसभर तांकांच सिग्नल आसता. हांगासून भायर वचपाची वास्कोसून ट्रेन आसा खंयची, एक आसा निजामुद्दीन, केन्ना तरी ती पटना आनी खंयच्या तरी ती यशवंतपूर अशे 2 का 3 ते ट्रेनी आसा. नाजाल्यार सबंद दिसा त्योच ट्रेनी मरे, त्योच डबेच वयता मरे सगळे भरून हो कोळसोच वयता. हांव एक विचारूंक सोदता, कोळसो तर तूं वचना 30 वर्साचो जो तुवें तांकां लागून करार केल्लो पळय आसा MPT भितूर सरकारान जो करार केला तो काबार करून लोकांक दाखय मरे. पळय हांवें करार काबार केला. आनी दुसरी गजाल म्हाका एक सांग, आमच्या इंडिया भितूर कितल्या तरी जाग्यार कोळसाचो स्टॉक आसा तो सगळो ह्या सरकारान बंद केला मरे. आनी ऑस्ट्रेलियानसून ते अडानी अंबानी तेंचो ऑस्ट्रेलियाचो कोळसो घेता म्हणजे तेजी भर करता आनी आमकां काबार करता. हे असले ह्या सरकाराचें चल्ला. आनी तोंड घेवन सांगप कितें म्हणून की आपूण हो कोळसो हेच करिना, कोळसो आपले कोळसोच वचना म्हणटा. कोणाक सांगता तो? आमी वास्कोन रावता, आमकां खबर आहा वास्कोन ट्रेन कितली वयता आनी कोळसो कितलो वयता तो. हांव निवाडेच रावता आनी आमच्या घरा सकयल्या वाटेन थंय रेल्वेचो हे आसा, पटरी आहा. कडा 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 रातभर आयकूंक येता. पळयता तेन्ना हॉर्न वाजलेलो ट्रेनीचो आयकूंक येता, डबे वयता ते आयकूंक येता. हे खंयसून वयता? हे सांखळेसून वचना, हे वास्कोसून वयता. हे म्हाका सांगपाक कांय न्हू कोळसो वचना म्हणून. कोळशान सगळें गोंय वास्को सगळें काळें जालां ते पळय मरे. हळूहळू सावथ सगळें काळें जाता. लोक धवो शर्ट घालून वास्कोन भोंवपाचे आहा रे. दाजीन सुद्दां आपले वास्कोचे ट्रक बीक ते बंद केले कित्याक लोकांक थंय त्रास जाता म्हणून. आनी तुमी तो हायवेचो ब्रीज केला तेजे वरसून वयता, खबर ना? खबरूच ना तुज्या राज्याक. आनी कोळसो बंद जाला म्हणटा. करार कोणें केला? आमी केलो करार? करार तुवेंच केला न्हू, तुकाच खबर आहा न्हू हे सगळें. आनी तूं वयल्यान सांगता जेत मारून की अशें जायना, कोळसो वचना. आनी तुज्या वॉशिंग मिशिनान तो आतां येवन पडला पळय, तो मुर्मुगांवाचो MLA तुज्या वॉशिंग मिशिनान पडला. बोबो मारतालो मरे दोनी हातीन, बोबो मारतालो. कितें म्हणून की कोळसो घेता, कोळशाचे बटवे घेता, पयशे खाता, हे खाता. आतां तो ओगी पडला मरे. आतां ताका बटवो वयता न्हू. आतां मिलिंदाक वचना बटवो तो, आतां ताका बटवो वयता. आनी ताका बटवो वयता ताका लागून तो उलयना. मेरी बी चूप तेरी बी चूप असले चल्ला थंयसर. आनी तूं झेत मारून सांगता की कोळसो गोंयांसून वचना. आनी तो कोळसो जाय कोणाक? आमी कितले फावटी तरी सांगता कोळसो जाय कोणाक. हांवें MPTचे फूल ते चार्ट सुद्दां व्हिडियो करून दाखयलो. फक्त कोळशाचे थंयसर हें आसा म्हणून. ते लोक जेटी वयले लोक रावता, ते जेटी वयल्या लोकांची हालत पळय कितें जाल्या ती. तें सोडून दी. ते मिलिनान घराक धवो पेंट मारला तो सुद्दां कसो काळो जाता तो पळय. वचून मातसो भोव त्या मिलिंदागेर वच, तेज्या दारान टेबलार बिबलार अशें हात घालून पळय. तो तुजो मनीस म्हणून तो उलयचो ना तुजे. तो थंय आसा कित्याक तो MLA बी न्हू. तो जेन्ना आसलेलो MLA तो तुज्या वॉशिंग मिशिनान पडलो तो तेज्या नांवान बॉब मारतालो. आतां आज्याचो बटवो डायरेक्ट तेजे कडेन वयता न्हू आनी तुजे कडेन वयता म्हणून तुमी हे असले उलयता. आमचे मागणे आहा तुजे कडेन
जाता तितलो बेगीन तो करार पळय 30 वर्साचो केला तो बंद कर म्हणून. दुसरी गजाल कॅसिनो नाका म्हणून सांगलेले मनोहर पर्रीकरान कॅसिनो आपूण बंद करतलो आनी जशें तुमचें सरकार येयलो 6 म्हयन्या भितर ताका 6 म्हयन्याचें परत एक्सटेंशन दिलें. कित्याक दिलें आनी सांगता आमी करूंक ना तें त्या सरकारान केलें. आमी करूंक ना तें करूंक ना म्हणून तुमकां जर लोकांचे तुमी आसतना बरें बरें तुमकां नाका जाल्लें डिसिजन तुमी घेवंक शकता जाल्यार हो तुमी केल्लो करार तुमी बंद करूंक शकना. कोणाक जेता मारून दाखयता. पयर आतां कितें जालां तेणें लोकांक पळयल्या सगळे गांवांनी कोळसो नाका म्हणून जाल्यार चर्चा जाल्ल्या कोळशाचें अशें जाता हेल्थाक वायट तें आनी गांवच्या लोकांनी ते स्टार्टीक पळय दाखयले ते स्टेजीर लोहया मैदानाचेर जेन्ना दाखयले ताका पळोवन ताका घोळ बी येयली आसतली म्हणून तो म्हणटा कोळसो गोंया कोळसो नाच असलें उलोवप जालां. कितें आसा मरे खंय तरी मरे नाक दावल्या शिवाय तेंचें तोंड उगडाना. तांकां कोळसो बंद करपाक नाका गोंय सगळें पाड घालपाक जाय म्हणून हो चालू दवरला. आनी थोडे दिसान म्हणटलो ना तेजो तो कंटिन्यू करचो पडटलो अशें म्हणटलो आनी परत एक्सटेंशन दितलो असलो हो. एका लोकांनी 27 सगळ्यांक दाखोवपाक जाय जे आसा पळय आतां सरकारान तांकां 27 लोकांक दाखोवपाक जाय. देव बरें करूं.